Social activist Tara Khelkar has expressed her views on the tragic traffic death of former MLA Lavu Mamledar, who passed away after being assaulted by a rickshaw driver in Belgaum. आमकां न्ही एक व्हिडिओ येयला आनी ते व्हिडिओ पळोवन न्ही हांव शॉक म्हणजे कितें की पोस्टमॉर्टमाचेर लवू मामलेदाराक लागून रिपोर्ट कितें दिलो हार्ट अटॅक. पूण म्हाका दिसना की ताका हार्ट अटॅक जाला त्या व्हिडिओ पासून अशें कितें दिसता. तो कार तो घेवन भितर सरलो, कार भितर घेवन जाले उपरांत तो फुडें वयता आनी पार्किंग जाल्या तेज्या फाटल्यान ऑरेंज कलरची जी गाडी आसा ती थंय उबी रावता. तेज्या वचून देंवता कोण तरी आनी तेज्या फाटल्यान वयता. फाटल्यान वचून ताका कितें करून आपयता आनी तें मातशें कितें तरी लागलां आसतलें. ते 500-700 रुपया दिवन खरें म्हणलें जाल्यार तें मोड सारकें करपाक जातालें. आमी जायते फावटी अशी गाडी लायल्या उपरांत आमी कोणाक तरी लागले मरे दी रे 500 रुपया दी 1000 रुपया दी अशें करून आमी तें मिटयता. पूण हो जो मनीस आसा तेणे अक्षरशः लवू मामलेदाराक टपा विचार करप ना आचार करप ना आनी तेणी मारतना तुमी पळया तेणे तकलेरूच मारला अशें त्या व्हिडिओचेर दिसता. फक्त तकलेर मारला आनी तेच्या उपरांत मारल्या उपरांत लोकांनी ताका थंयसून काडले आनी तो हळू वयर चड येता. तो जेन्ना हॉटेलान वयर सरता सोपाडा वयर सरता. आतां हार्टाचें जर म्हणटात जायत जाल्यार हार्ट मनीस तुमकां दुखता जाल्यार तो असो छातये कडेन धरतलो की म्हाका हांगा दुखता अशें म्हणून. तेणे हांव निमाणो पडच्या वेळार तेणे अशें तकलेक हात धरलेलो असो व्हिडिओचेर दिश्टी पडटा. बारकायेन जर पळयत की अशें दिसता की ताका तकलेक मार लागल्या कारणान मेंदू तेजो हाल्ल्या कारणान की तेणे कशा रितीने ते हातान कितें आसलेले म्हणजे हे बी मुदयो बिदयो त्या हेतून मारून ताका डॅमेज केला जायत मेंदू बिंदू आनी तेजे ते सर्कुलर न जाल्या कारणान ताका मरण येयल्या जाल्यार कोण जाणा. हार्ट अटॅकाचो तुमी दिलो आनी पोस्टमॉर्टम कितें फक्त 10 मिनटाचो पळय. फक्त 10 मिनटाचो आनी फोण्यासून एकटो दोतोर गेल्लो खंय. त्या दोतोराक इतली अक्कल ना की पोस्टमॉर्टम करता जाल्यार तेजी ब्रेन हे ते सगळे चेक कर बाबा. 10 मिनटाच्या हार्टाचे हे दाखयता हार्ट अटॅक येवन मेलो म्हणटा. अरे तेणे मारलो तेका लागून तो मेलो तेका खंय मार लागला तेजे सगळे पळोवचे पडटले. हे बारीकशे पळोवन अशें केलें हो अक्षरशः खून कसो दिसता. अक्षरशः खून दिसता. लवू मामलेदाराचो अक्षरशः खून जाला अशें दिसता. तो व्हिडिओ आतां व्हायरल जाला पळया तुमी. आनी एक मनीस आमदार तो आमचे रिक्वेस्ट आसा चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंतचे बाबा तो एक्स आमदार म्हणजे असेंब्लीचो तो एक म्हणजे मेंबर तो आनी त्या मेंबराक कोण तरी परदेशी म्हणजे काय इंडियाचेच ते पण त्याने ताका मारलो विचार ना आचार ना कोणाकूय. आज जर एक MLAची अशी दशा जाल्यार साधारण मनशाची कितें दशा कितें अशी जावंक शकता. त्या मनशाक खरें म्हणजे जाल्यार गोंयांत हाडून तेजे म्हाका जाय लवू मामलेदाराचे जाता तितले बेगीन ताका रोखडे अंतिम संस्कार करनासतना ताका परत पोस्टमॉर्टम करपाचे. पोस्टमॉर्टम करून पळोवपाची तेणे ताका तकलेक मारला पळय तो खंय तो डॅमेज जाला पळय तो जाणटो मनीस तो 68 इयर ओल्ड तो डॅमेज ताका तकलेन खंय जाला ते पळोवपाक जाय. हार्टाचो प्रश्न हार्टाचो मनीस तो आपले हे धरता आनी कोण तो दोतोरांनी गेल्लो खंय झेत मारपाक हांगा कोण तरी हांगासरलो फोण्याचो त्याने आनी कितें पळयलें थंयसर तेंच्यांनी पोस्टमॉर्टम केलो. तूं बॉडी घेवन येता तूं थंयसर नेट कर मरे सांग मरे आमी बॉडी व्हरना ताका सारकें कितें तें करा म्हणून पोस्टमॉर्टम सारकें जावंक जाय म्हणून. नाजाल्यार गोंयान आपण व्हरून पोस्टमॉर्टम करतलो म्हणून 10 माणसां आनी तेंचे कडेन जे मटेरियल आज आमच्या बांबोळे सगळे आसा तशें तेंचे कडेन आसा. खंयच्या हॉस्पिटल आउटपोस्टाचेर व्हरून चिरता फाडता तशें तुवें ताका थंय चिरून फाडून हाडला. बेश्टे पोस्टमॉर्टम म्हणटा. म्हाका जाल्यार दिसता हांगा लवू मामलेदाराक मुद्दम हे टार्गेट केला कित्याक त्या गाडयेक जर मातशें सुद्दां खंय लागले म्हणून कोण जाणा. तो व्हिडिओ व्हायरल जाता तुमी मुद्दम पळयशा. फुडें तो आसा फाटल्यान तो येता. हेणे काय ताका फाटल्यान असो मारूंक नासतलें आनी समज लागले सुद्दां आसतले येदे व्हडले मारून थपटा बिपटा करून कितें हो तमाशा केला म्हणून मुद्दम ताका टार्गेट केला का कितें. तो बेळगांव वयता म्हणून टार्गेट केला का कितें कोण तेच्या फाटल्यान आसतलो का कितें हे सगळें पळोवपाक जाय. चड गरजेचें आसा आनी हे चड गरजेचें आसून आनी चवकशी जाल्या उपरांतूच खरें म्हणलें जाल्यार आज तेजी फॅमिली दुख्खान आसा. तेंच्या दुख्खान आमी सहभाग आसा. पण खरो म्हणलें जाल्यार आमचो गोंयचो मनीस तो तेजेर न्याय कितें आसा तो सारको जावपाक जाय. ताका कित्याक हें अशें जालां तें तेजी चवकशी करूंक जाय. एक गाडयेक इतलोसो मार लागता आनी तो ठबा मारता आनी ताका तो ब्रेन जाता हार्टाचो दोनी तिनी कडसून ताका डॅमेज केला आनी डॅमेज केल्या कारणान तेजें मरण जालां. म्हाका जाय आमच्या चीफ मिनिस्टरान तेजेर सारकी चवकशी करची. एक असेंब्लीचो मेंबर तो तेजी अशीच हे धाडूं नाका सोडूं नाका तुमी. वेळ येयल्लो आसा
ताका सपोर्ट करपाचो आनी तो ताका कित्याक तेजें कार्य जें आसा फटींगपणाचें कार्य नासतलें आनी हेका लागून मागता तुमचे कडेन की ताका बरे भशेन न्याय दिवचो.